Psalm chapter 46 verse 1, 2 and 3. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ, कश्टा कादाच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कांपात जाल्यार, दोंगोर दर्याचे गुणायेन पडतीत जाल्यार, दर्याचे उदक घरसून फेणात जाल्यार आनी ताचे उसाबळेन दोंगोर तरतरीत जाल्यार आमी भियोवचे नांव. दळबराचो सेरेस्पोर आमचे सेवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. Ezekiel chapter 12 verse 28. सेरेस्पोर देव अशें म्हणटा, ह्या फुडें म्हज्या उतरांतलें खंयचेंच उतर खरें जावं गळाय करचें ना. हें हांव सांगता तें घडटलें, उलयता तो सेरेस्पोर देव. John chapter 3 verse 16. देवान संवसाराचो सोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओंपून दिलो, ताका सतमतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगार सास्तीक जिवीत मेळच्याक. Psalm chapter 130 verse 1 and 2. गुणायतार सरेस्परा हांव तुका उलो मारता, सोमिया आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवण्याच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव. Psalm chapter 121 verse 2. सरेस्परा हांव येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. Psalm chapter 59 verse 9. म्हजे गटाये तुजेर म्हजी दीस लायता, कित्याक तूं देवा म्हजे कोटे. पवित्र पुस्तकाचो नियाळ. Luke chapter 18 9 to 14. आपूण नितीवंत म्हूण चिंतून आपणाचेर पातयेवन आसलेल्या आनी हेराची बेपारवा करतल्या थोड्यांक जेजून ओपार सांगली. एक फावटी दोग जण मागणें करूंक म्हूण वयर देवळाक गेले. तांचे मदलो एकलो फारिजेव आनी एकलो सुंकागार. फारिजेव नीट उबो रावन आपल्या इतल्याक अशें मागी लागलो, देवा, हांव हेरा मनशां बरी लुडकार, अन्यायगार, प्रदवारी न्ही, देखून हांव तुका अर्गां दितां. हप्त्यांत 2 फावटी हांव उपास करता आनी सगळ्या म्हज्या आदायांतलो 10 1 वांटो फारीक करता. पूण तो सुंकागार पयस रावन आपली दिश्ट सयत सर्गा उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपले हर्दे बोडोवन म्हणालो, देवा म्हजी काकूत कर. हांव तुमकां सांगता, हो मनीस देवाक मानवालो जावन आपल्या घरा फाटी गेलो, पूण तो आनी एकलो ताका मानवालो. कित्याक आपणाकच वर्तो करता ताका देव कालतो करतलो, आनी आपणाकच कालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. Psalm chapter 68 verse 19 and 20. तदेव जाव सरेस्पोर दिसान दीस आमचो बारतो वयता. देव आमचो सोडवणदार, आमचो देव तारणाचो देव, सरस्पोर देव आमकां मरणांतली निवारता. Psalm chapter 70 verse 1. देवा म्हाका निवार, सरेस्परा म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर. Matthew chapter 11 verse 28. येया म्हजे सशी सुमेज तुमी कश्टातल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो, आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. Psalm chapter 107 verse 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. Psalm chapter 142 verse 7. बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. प्रामाणीक मनीस म्हजे भोंवती एकठांय जातात, कित्याक तुवें म्हाका तुजी दया माया दाखयल्याय. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तुमी देवाचे मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करून आसा म्हूण तुमी नेणात. Jeremiah chapter 17 verse 14. सरेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो, म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां.